फक्त न्ही मिक्सराच्या भितर घालून बारीक करूंक जाय असले अनसाचे कुडके. तर म्हाज्यान नजो कशें जालें, कुडके केले आनी सोमते साकर आनी लवंगां घातली. साकर लवंगां घातले आनी मागीर काडटा आसतना इल्ले मिठाचो फाव पडलो. इल्लें मीठ घातलें चिमटीभर. कितेंय गोडसाण करता आसतना मीठ घालत जाल्यार ताका टेस्ट येता. इतलें घामाघूम जीव जावन येयलो काय म्हाका जेवंक नाका आनी कांय नाका जावन पडलें. देवाचें तीर्थ हाडलेलें तें पिलें आनी न्हिदलें. आनी आतां कुडके केल्ले अनसाचे पळय 2-3 खाले म्हटल्यार ते खावं नजो बेश्टे. कितें हितून घातली साकर, लवंगां आनी मिठाचो इल्लोसो. कसलेंय गोडसाण करता आसतना मिठाचो इल्लो उडोवपाक जाय. कितें म्हणा, हो केलो हें म्हाका आयदन दिल्लें. तो ड्रेस घातलेलो देवळान गेल्ले आज तो दिल्लो. दिल्लीं आयदनां, दिल्ले कपडे घालून आज एक अक्षय तृतीया फुलयली म्हटल्यार भोवून येयले. देवळान गेले, लोकांनी दिल्ले कपडे आयदनान हालवो करून काडलो. हालवोचो अनसाचो हालवो. शिऱ्याक बारीक कुडके केले आनी शिजयले साकर घालून आनी लवंगां 2 घातली. ही पळय लवंगां घातली 2. इल्लो मिठाचो उडयलो आनी बारीक कुडके केले. जालो हालवो अनसाचो.